देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक कपट्यानो खरी एकांतलें दांत एक वांटो देवाक तुमी दितात पूण तुमी करीचे जाल्लो एकच एक विशय जावन आसा दया माया आनी विश्वास तुमी सोडून सोडला ह्यो तुमी करूंकूच जाय जाल्ल्यो संगती जावन आसात वय भाव भयणीनो आज जेजू क्रिस्त आमकां परत जागयता दया माया आनी विश्वास तुमी सांडला आनी हो करिनासतना हो तुमचे भितर नासतना जर तर भायल्यान तुमी आयदनां धुतात पूण भितर तुमचे भितर कपटपण भरलां जाल्यार खंडीत थंयसर हांव तुमकां मानना म्हणटा आज तर ते कितें आशेता आमची बायलीं खंयचीं कामां गे आमचे कितेंय सकट मागणी जावं पुरो उपास तें सकट देव आशेता गे आमची खंयचीं कामां न्ही बगर आमच्या भितर जेजूक नेसलांगी पळयता दया मया कोणें हाडची पवित्रत्म्यान आमचें तें भावार्थ कोणें हाडचो जेजू क्रिस्ता थंय आमी पातयणी दवरतना तो भावार्थ पवित्रत्म आमकां दिता आनी त्या भावार्थान आमी रावाचें म्हणून आमी नित्यवंत जायचे म्हणून बापाची कुशी जावन आसा आमी कपटी न्ही बायल्यान कितेंगी करन भितरल्यान कितेंगी चिंतून रावंक न्ही पाताक आनी मोर्न काणयेन जियोंक न्ही कपट्यां बरी सो आमचें तें पूर आसा म्हणून आमी दाखोवंक न्ही आमी देवा थंय आसा म्हणून देवाळाक वचून कितेंय करूंक न्ही बगर आमी देवाचीं भुरगीं जावन परजळूंक जेजू क्रिस्त आमकां सर्वांक आज आपोवणें दिता आमी कपटीपण आमी सांडया भाव भयणीनो कपटीपण सांडीचें जाल्यार पयलें जेजूच्या क्रुसा मुळी आमी हेजे जेजूच्या क्रुसाचो अनभोग आमकां जायचे जेजूचो कुरीस पळोवन रमचें न्ही बगर तो अनभोग आमकां जायचे जेजू क्रिस्तान कशें आमकां सोडयला आमच्या काळजाक लागल्या मारेकार पिडा ती जावन आसा पाताक म्हणली पिडा आनी जेजू क्रिस्ताक आमी वळखतना आमी पातकी म्हणून आमकां वळखूंक जाता तो पवित्र देव त्या पवित्र देवा मुखार आमकां उबें रावंक जायना देखूनच जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो आनी आम्हा सर्वांची सोडवण ताणें केल्या ताच्या रक्तान आमकां ताणें मोलाक घेतला आनी ती सोडवण आमकां दिल्या आनी सर्गींचें राज आमकां दिलां म्हणून आमकां अनभोग करूंक साध्य जाता केदाळा आमी हें कपटपण सांडटना आज कपटपण वचचें जाल्यार आमी देवा मुखार येचें आमी नितीवंत जायचें जाल्यार देवा मुखार येचें आमच्या खंयच्याय कामा वरवीं आमकां नितीवंत जावंक जायना सर्गार वचूंक जायना तसलें कसलेय नियम देवान दवरना बगर दया मया आनी भावार्थ आमचें तें आसा जें विश्वास आमचें तें आसा जें शुभ वार्त आयकल्ले वरवीं मात्र विश्वास आमचें तें येता शुभ वार्ता आयकूंची म्हळ्यार जेजू क्रिस्त ती शुभ वार्ता जावन आसा कुडीची पिडा गूण करूंक न्ही मागर आत्म्याची पिडा गूण करूंक जेजू क्रिस्त आयला आनी ती पिडा वेता आसतना मात्र संपूर्ण रितीची भलायकी जेजू क्रिस्ता वरवीं मात्र आमकां मेळटा आनी म्हणटा जेजू क्रिस्त पातकाक पाट करना आमी जियेचें म्हणून जेजू खातीर जियेचें म्हणून आमच्या ताच्या कुडींत आमची पातकां ताणें वावयलीं आनी क्रुसाक मारलीं ताच्या गांयां वरवीं आमी गूण जाल्या कुडींत न्हय बगर आत्म्यांत ती सोडवण आमी घेवंक आसा आनी ताचें नितीवंतपण आमी नेसूंक आसा आमेन